सर्ग जिखलो सांत सांत दिसमस निमाने शुक्रारा सोम्याच्या कष्टा मरणाचो पशाव आम्ही नियाळता या वेळा जेजू सांगता आणि दोगांक कुर्सार मारले आम्ही वाचता ते दोगी सोर म्हणून आम्ही जाणा पण तांचे पैकी उजव्या कुशीच्या सोरान त्या निमाण्या घडये आपल्या बगलेन कुर्सार उमकलसो तो व्यक्ती देवाचो पूत म्हणून बहुशा ओळखून घेतले आणि तो म्हणालो, जेजू तू राज पदवी घेऊन येता असताना म्हजो उगडास दवर. जेजून ताका सांगले, हांव तुका सांगता आजूच तू म्हजे सांगता वैकुंठान आसतलोय. लूक 23:2 आणि 3 वाक्य. कोण ते दोग सोर? हांची नांवां आमकां पवित्र पुस्तकांत वाचूंक मेळनात, तरी हेर थोड्या बुकांनी म्हणजे निकोदेमाचो वांजेल तसल्या बुकांनी दाव्या कुशीचो सोर गेस्तास आणि उजव्या कुशीचो सोर दिसमस म्हणून वाचूंक मेळटा. क्रिस्तांव संप्रदाया प्रमाणे हांचे पैकी दिसमस कुर्सार मरतनाच सांत जाला म्हणून पतेनी आसा. दिसमसाक कोणें सांत केलो? जेन्ना जेजून ताका म्हळें, हांव तुका सांगता आजूच तूं म्हजे सांगता वैकुंठांत आसतलोय. हिंच उतरां ताच्या सांतीपणाक साक्ष जाली. आक्विनसो सांत तोमास म्हणटा, जेन्ना ताणें जेजू कडेन बोगसाणें मागलें त्याच घडये जेजून ताका बोगसाणें दिलें. म्हणजे तो ताची सूख वळखलो आणि देवा थंय फाटी पडटलो. ताच्या चुकीक तो पश्चाताप पावलो. देव्या कुशीचो सोर जेन्ना जेजूची निंदा करतना तेन्ना तो दिसमस ताका बेश्टायता आणि म्हणटा, तुकाय तिस शिक्षा फावो जाल्या आसतना तूं देवाक कांय भियेनाय वय. आमकां जाल्यार निती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्याक फावो जाल्लें तें मेळ्ळां, पूण आनी कसलीच सूख आदारली ना. हांगा आमकां स्पश्ट कळटा की दिसमस आपल्या चुकी खातीर संपूर्ण पश्चाताप पावता. आपल्या चुकीचें तो बोगसाणें मागता. त्या निमाणे घडये तरी आपणा मेळिल्लो अवकाश उगडावन घेना देखून ताका बरो सोर म्हणटात. देव्या कुशीच्या सोराकी बचाव जावंक अवकाश आसुल्लो, पूण ताणें कुडीच्या विशयान तो चिंता करनासलो. तूं क्रिस्त जाल्यार तुकास आनी आमकांय बचाव कर. देखून बचावाची काणी अशी आसा. गेस्तास आनी दिसमास सोर आनी लुटकार जावन आसले. इजिप्ताच्या वाटेर गेस्तास एका कुटुंबाक लुटोवंक पळयता तेन्ना ताका सोडचे खातीर दिसमास गेस्तासाक 40 ड्राक्मा म्हळ्यार ग्रीक काळाची रुपयाची नाणी फावीत करता. जेजू विशयांत दिसमासान जायते आयकल्लें आनी तो ताचो पाटलाव करूनासलो. बोगसाणें मागोवंक आनी सूख वळखूंक आशेतालो. ह्याच कारणाक लागून जेन्ना गेस्तास त्या कुटुंबाक लुटोवंक पळयता तेन्ना तो ताका पयशे दिवन ताच्या हातांतलो त्या कुटुंबाक बचाव करता. दिसमास ताच्या बऱ्या करण्याक प्रत्येक जावन कुर्सार उमकळटाना जेजू लागीं मागलेल्या बोगसाणा वरवीं सांत जावंक पावलो, म्हणजे सर्गींचे राज जोडूंक पावलो. ह्या मुखांतर जेजू आमकां बचाव जावच्याक एक बरवसो दिता. आमी कितले पातकी तरी आमच्या पश्चातापाच्या एकाच उतराक जेजूची कृपा वळून येता आनी आमकां बचावी मेळटा. पूण दिसमसाच्या जिणेंतल्यान आमकां कळटा आकाश म्हणचे बरवसो निराशी करिना. दिसमस सोम्याच्या काकुलतीचेर बरवसलो आनी जेजून ताका निराशी केलो ना. जेजू सांगातास तोय सर्गराजा भितर सरलो. दिसमसाचो जल्म क्रिस्तपूर्व 18व्या विस्वेंत इस्रायलाच्या गलिलियांत जालो. ताच्या आवय बापायचें नांव ईव आनी लुसियास. ताच्या नांवार आज न्यूयॉर्कांत बरो सोर सांत दिसमसाची इगर्ज आसा. मार्च 25 ताचें फेस्त आचरण करता. दिसमस बंदीत आशिल्ल्यांचो मरणाची विलेवरी म्हणजे अंडरटेकराचो पात्रोन जावन आसा. जर एका सोराक जेजून सर्ग बसयलो तर आमी पश्चाताप पावून ताचे सर्शीं गेल्यार आमकांय तो सर्गाराज फावो करचो नांगी. आमच्या सोम्याची काकूळत आमकां खरी सुटका दितली आनी बरवशाची यात्रिका जावन सोमकूंक आदार जातली. देव बरें करूं.